नमस्कार. पहिली श्रावण म्हयनो जालो आनी चवथ सोंपली काय एकूच शब्द दोळ्यामुखार येतालो, मट्टण. हय, मट्टण. म्हजो इश्ट दामू नायक हाणें बरयिल्ली सुंदर अशी एक याद, मट्टण. मट्टण हो शब्द आयकतकच दर एकल्याचे जिबेक तोंडाक सामकी रूच सुट्टा. भौसाच्या जिणेंत खूब तरेचे खाद्यपदार्थ आसात. तातूंत नुस्तें, चिकन, मटण आनी तरेकवार भाज्यो लेगीत आसात. पूण मट्टण म्हळ्यार सर्वस्व, सुवादीक. आमच्या ल्हानपणांत कोणाच्याच तोंडात चिकन हो शब्दूच नासलो. कोंबयेचें चिकन हें उतर आतां रुजू जालां. आतां कोंबडेचें वा कोंब्याचें तें चिकन, बोकड्याचें तें मटण अशी सॉफिस्टिकेटेड इंग्लीश उतरां वापरतात. तशें पळयलें जाल्यार घरांत बुधवार आनी आयतार हे मट्टण खावपाचे दीस. घटसाणेक लागून मांसाहार करपाची पद्दत चालू आशिल्ली. आयजूय चलता. मट्टण म्हाका याद जाता ते दीस जेन्ना आमी मामागेर रावपाक वताले आनी शेवटाक ज्या दिसा सुटी सोंपोवन घरा परतून येवपाचो दीस आसता वा आयतारा दिसा मट्टणाचो बेत शिजतालो. कोणागेरय जावं येवप म्हणजे गुडांतले कोंबे आपणाचेर काळ आयिल्ले वरी फडफडटाले. तेन्ना प्रत्येकागेर कोंबडेची गुडां आसताली, स्वताच्या हातांनी केल्ली, मातयेन सारयल्ली. ताका दरवटो, झाकणशें. कांय कडेन खोटल्या सकयलूय धापताले. सकाळ फुडें दरवटो उगडून कुकडां सोडप, मदीं दनपरां खावड घालप. मदले मदीं कुकुडसो जातालो. बारीक जीव हुळहुळत उरतालो. ज्या वेळार कोंबी तांतयां दिता मागीर ती कोंबी त्या तांतयांक रवाण्याक बसता. तांती घाले उपरांत कोकोक कोकोक असो आवाज काडीत भोंवता. तें सगळें आमी पळयलां. कांय वेळार ती गांवठी कवटां तांतयां भुरग्यांक खावपाक मेळटालीं. चुलींतूय गोबरांत भाजून खावपाक दिताले. च्यात तांती घालून घटपाणी खातीर दिताले. कांय वेळार कोंबी ऊब दिवपाक पिलांची पोसवण करपाक बसताली. अशे ते खिणयाळे दीस. आनी कोंबे हे सकाळ फुडें साद घालपी, उठपाक अलार्मसो. दारान, दुर्गार, घरार, झाडार, पेडार कोंब्याची भोंवपाची सुवात. पोरसांत आंगणांनी कोंबयांनी हुस्तुवप, पिलां घेवन भोंवप. बरो जून जाल्लो कोंबो म्हळ्यार उर्बा. घराचेर मातयेचो कोंबो बसोवप ही तेन्ना व्हडल्या घरच्यांची सोबाय. मातयेच्या कोंब्याच्या गुरगुतेलांत उदक पिवप. काय बरेलो कोंबलो मुजो हो मांडोय फामाद. कोणयो घालून कुकडां जुजयतात ही तर म्हणणी सामकी फामाद. तर मट्टण. हांव मट्टणाचेर उलयतालों. मागीर आमकां भुरग्यांक ओर्द येताली. मागीर आमी सगळे भुरगे कोंब्या फाटल्यान धांवताले. मदींच कोण तरी फातरायतालो. तो कोंबोय वचतात. केन्ना केन्नाय वांकडो तिकडो धांवतालो आनी आमी ताचे फाटल्यान मागीर वांकडे तिकडे धांवताले. केन्ना घरार, केन्ना झाडार आनी आमी सगळे कोंब्याक धरपाक ताचे फाटल्यान. मागीर कोंबो जाम जातकच खंय तरी लिपतालो वा आडशिराक बशिल्लो सापडटालो. ताका धरून ताच्या पांयाक सुमान वा सुतलेन बांदून दवरप आनी दुसऱ्या दिसा मट्टणाची सपनां रंगोवप, जिबेक धार काडप. मागीर तो मसाल्याचो घमघम, रगड्यावेलें तें वांटप वा शिजयतनाचो घमघम पुराय वाड्यार, गांवांत पातळटालो. पोरसांत खतखतीत उदक तापोवपाक दवरिल्लें आसता. तातूंत तो कोंबो मारून घालप आनी मातसो गरम करून ताची पाखां बुड्डावप, सोलून काडप. धारेचो कोयतो वापरून ताका बारीक करप, धुवप आनी मागीर तो शिजोवपाक चुलीर चडोवप. मागीर लिंबू, कांदो आनी ताटांत मट्टण. कोंबो धरून जातकच तो रातभर कोकरचो न्ही म्हणून ताचेर भिचिल्लो साक वा कपडो घालप ही प्रथा फक्त गोंयांतूच पळोवपाक मेळटा. केन्ना केन्नाय कोणयो घालून बा बा म्हणून तांकां आपोवप आनी हळूच तांकां धरप. ह्यो यादी म्हज्या काळजांत बसल्यात. कोंबो धरपाक आमी खूब लटापटी केल्यात.
काजीर बशिल्लो आसत जाल्यार फातरावप, खोटल्याक परतो करून दोरी बांदप आनी तिचे तोंक धरून पयस लिपून बसप आनी त्या खोटल्या पोनाक कोणयो घालप आनी मागीर जसो कोंबो कोणयो खावपाक आयलो आनी तो मान सकयल खालून ती कोणयो खावपाक लागलो काय हळूच तो पाटलो सोडप आनी मागीर आमचो बेत सक्सेसफूल. आतां ब्रॉयलर चिकन, इंग्लीश कोंबड्यो हांचें प्रमाण वाडलां. तांतयां फार्मांतल्यान येतात आनी दुकानार विकपाक मेळटात. पूण गांवठी खंवठां आनी गांवठी कोंबो हो शारी लोकांनी पळोवंक ना आनी घडये त्या मट्टणाची रुचूय तांणी चाखून आसुये. आमच्या भुरगेपणांत आमी गांवठी तांतयांचो वापर वखद रुपान करताले. घटसाण मेळपा खातीर त्या तांतयांचो व्हडा प्रमाणांत सेवनूय करताले. गटारी अमास पयलीं नासलीच, पूण अमास आनी मट्टण आनी इल्लेशें कुट्ट रसायण म्हळ्यार श्रावण म्हयन्याचे येवपा आदींचें व्हड सिग्नल कशें. ह्या मट्टणाची गोडी, घमघम आनी दिसभर फकत मट्टणाच्योच खबऱ्यो. आदी कांय गांवच्या लोकांक जेवणाक आपोवणें दिवप आनी तांकां वाडप. पोळो, उणो, तर कांय कडेन वडे, पोळी आनी मट्टण. महाराष्ट्रांत, कोकणांत वडा कोंबडा आनी कडकनाथ चिकन सामकें फामाद. तर मट्टण हें मट्टण म्हळ्यार एके तरेचो उत्सव आनी जाणी हो उत्सव मनयला तांकां सगळ्याक म्हजी घोस्ताची परबी. देव बरें करूं.